मुख्यमंत्र्यान पयर एक डिक्लेअर केला 400 रुपया पर विद्यार्थी. थोतांडो कोणाक सांगता काय म्हणून आमचे केस धवे जाले मरे सरकारची सगळे नाटकां पळोवन. 400 रुपयाचे जे आसा ते 400 रुपयाचे जुलय म्हयन्यात शाळांक हे पत्रां वतली. जुलय म्हयन्यात जुनान वचना कित्याक संख्या धाडची पडटा शाळांनी. हांगा हेडमास्टर आसा, पीजी आसात, हांगा बाकीचे आसात, तांकां खबर आसा. ते धाडल्या नंतर ABC फॉर्म भरून धाडल्या नंतर तो जो आसा तक्तो तो धाडल्या नंतर मागीर सरकार कडल्यान आमकां जुलयन किंवा ऑगस्टान पत्रां येतली की ते 400 रुपयाची स्कीम जी आसा ती तुमी दिवपा खातीर जें कितें तुमचो डेटा आसा तो दिया म्हणून फॉर्म भरून धाडा म्हणून. मागीर शाळा फॉर्म भरून धाडटलो. ताजी स्क्रुटिनी जी आसा खंयचे अर्ज हे धरपाचे ग्राह्य ती स्क्रुटिनी करपाक ऑक्टोबर जातलो. ती स्क्रुटिनी केल्या नंतर इलेक्शनाची तारीख फुडल्या म्हणून सगळ्यो तयारी करता ते 400 रुपया त्या खातीर. तर थंयच्यान आतां हे 400 रुपया दिवपाचें जाल्यार ताजी कथा पळय आतां फुडल्या वर्साची. कित्याक हांव सुमारे 40 वर्सां शिक्षण क्षेत्रांत आसा. हेडमास्टर म्हणून आसा, प्रिंसिपल म्हणून आसा, रिटायर जालो. त्यामुळे हे सगळे नाटकां जी आसा ही खबर आसा सरकारची. आणि त्यामुळे निवडणूक हे केन्ना घेतले खबर आसा? निवडणूक डिसेंबर 2016 ह्याच वर्सा घेतले. म्हणजे ऑक्टोबर पर्यंत तुम्ही जर हे केलें तांच्यांनी छाननी केली जाल्यार रोखडे कोड ऑफ कंडक्ट आचार संहिता. त्यामुळे अंदूच्या वर्सा कांयच करूंक शकना. पयशे फॉल्गां मारपाक आसा, परदेशान वचपाक आसा तांचे कडेन, लय लूट करपा खातीर आसा सगळें. पण पयशे मराठी आनी हाका शिक्षणा खातीर पयशे ना. हे 12 लाखाचे लोकांक मेळचे न्हय म्हणून हांच्यांनी कितें केलें खबर आसा? शाळेन कोण आसा मॅनेजमेंटान जाल्यार खबर आसतलें. एक फॉर्म धाडलो. आतां पळय म्हजी शाळा समजा नवी हांवें सुरू केली जाल्यार म्हाका फॉर्म भरून धाडपाक जाय. तो फॉर्म धाडलो काय पास जातलो काय ना ते कळयतले परत. फॉर्म धाडपाचो तो कसो जाणा? बिल्डींग जी बांदपाची आसा शाळेची, अरे म्हजी शाळाच जावना धड ती एका कुडीन निकती बसूंक लागल्या. बाग धड ना म्हाका, म्हजे कडेन पयशे आनी तुजें प्रोत्साहन न्ही रे. फंड हो इन्सेंटीव ग्रँट, इन्सेंटीव स्पेशल ग्रँट म्हणजे प्रोत्साहना खातीर ग्रँट. शाळा वाडच्यो आमच्यो खंय खंय ज्यो बंद पडत चल्ल्या त्यो नव्या लोकांनी, जोडदार लोकांनी घेवचे हे अशा पद्दतीन तांचे. तर तुजी बिल्डींग जी आसा ते जमीन विकत घेतल्या ती कशी विकत घेतल्या ताजेर कागदपत्र. अरे म्हाजे कडेन कुसकूट ना मरे, पयसो ना मरे म्हाका. मागीर ते प्लॅन तुम्ही जे सबमीट केले टावन प्लॅनिंगाक ताजी एनओसीचो फॉर्म बापरे. म्हणजे फुडें आतां आमकां बिल्डिंगूच बांदपाची आशिल्ली आनी आतां आमकां तुमची भीक जाय 12 लाख रुपयांची. अरे हें सगळें आशिल्लें जाल्यार इन्सेंटीव ग्रँट कित्याक दिली सभाघेन? त्यामुळे एकाय शाळेक फॉर्म धाडपाची क्षमता नाशिल्ली. म्हणजे मारून उडयलो स्कीम. नाटकां केली हें भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाचें आंदोलन सुरू जाल्या नंतर की आमी जणू काय करता अशें दाखयलें. आनी आतां लोकांच्या दोळ्यांक पाणी लावपा खातीर 400 रुपयाची स्कीम जी आसा ताजें फुडें कितें जातलें बरोवन दिता. त्यामुळे अशा प्रकारच्यो स्किमी तांच्यांनी डिक्लेअर केल्यो, फटयले आमकां. हे वचन हे आतां मरासर तांकां अशें दिसलें आसतलें आतां सत्ता एकदां आयली म्हणजे आतां मरासर सत्ता उरली म्हण यावत चंद्र दिवाकर अशें आसना. जनता फेकून भायर मारता तुमकां. तुमकां मत जर मारलो आनी तुमी लोकांक दिल्ली वचनां पाळ्ळें ना. अरे आनी हांगा मानस आसा मरे आमचो 450 वर्सां राज्य करून सुद्दां पोर्तुगेजांनी आजून आमी 66% हिंदू शिल्लक आसा हिंदू म्हणून. बिलिवर्स लचके काडटाच आमचे. आमच्या आवय भयणी तांच्या फाटल्यान नादाक लागलेल्यो आसा. पण तरी हिंदू नांवां दवरलें शिल्लक आजून 66% आसात मरे आमी शिल्लक. तुमी कित्याक अशें करपाक सोदता काय म्हणून हें सगळें कायदो. आनी हें सांगल्या बरोबर म्हज्या लक्षांत आयलें की हें इम्प्रेशन थंय गेलां म्हणून. म्हणजे आमी अशें आयल्या भारतीय जनता पार्टीचे की आमी मायनॉरिटी सुद्दां आमी मॅनेज केल्या. मायनॉरिटी हांणी मॅनेज करूंक ना, मायनॉरिटीन हांकां मॅनेज केलें. मांद्र्याचेर मतदारसंघाचेर विश्वास दवरून पयलीं मांद्र्यान घेवपाची म्हणून गेल्या. कित्याक थंय मुख्यमंत्री निवडून आयलो. मुख्यमंत्र्याच्या साका जर दणको जर दिलो बरो जाल्यार बाकीच्यांक सगळ्यांक कळटलें की आतां दडगत ना रे आमची.
ते सगळे भाई कडेन बोट दाखोवन मेकळे जाताले. तांकां जेन्ना पोना जळटा अशें जेन्ना लक्षांत बुडा कडेन जळटा म्हूण लक्षांत येतलें तेन्ना मागीर भाई बी लागचो ना मागीर तांकां. ते आमी निवडून येवचे ना ते कितें तरी करा म्हूण दडपण हाडपाक लागताले. आतां एक मनीस उलयना, एक अपवाद आसा, एकूच मनीस उलयता, पेडण्याचो आमदार उलयता. हें आमी बरोबर करूंक ना. हें केल्ल्या बद्दल लोक आमकां दिवचे ना. आनी भाजपा जर रक्षण जर करपाक जाय भाजप जाल्यार हें हो निर्णय घेवपाक जाय. लोक मोठ्या संख्येन आमकां निवडून